ताच्या मंदिरांत जमुया, देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. सर्वेस्पराचो पर्व, स्वर्गाक राखणो स्वर्द, सर्वेस्पराचें मंदिर सगळ्या परसूच व्हडलें. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. तसेच आयज मागल्या पारणे संतोष आनी ताचे पॅरिश तशेंच तांबाळे गांवचे लोक आयज नाजरेत फॅमिली सिस्टर्स रुजाय सायबींची परब करतात. तर मागल्या देवाचो आशिर्वाद मेळटा मारये मायवडी ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीक आनी काही देवाचो आदार आनी कृपा फावो जावं. तांचे प्लीज Friend of Matthias, John, and Zita, Maria, Maria, Joa, Pastor, Chipata, Pastor, Takasas, and Chichi, Power, Chill. Papache, Utachani, Pavitra, Tenchi, Nabi, Amen. Shani, Tuche, Soveasu, जय सव्यासो. Rababino, Jesu, Pedro, and the Chasada, and Utra, and the जोवर उदकान स्नान दिले तुम्ही पवित्र आत्म्यान स्नान दितले. धर्मदूतांचो इतिहास 11 वर पेद्रू उपरांत जाता जेन्ना तो चांपार गांवांत आसा थंय देव ताका प्रेरीत करता की जुदेव सोडून दुसऱ्या भावार्थ्यांक विदेशांत देवाची करपवूं आनी सगळ्या तरेच्या मनशांक देवाची सबल फावो जाता. आनी जेन्ना पेद्रू जेरुसलेम येता लोक ताचेर आरोप आनी प्रत्यारोप करतात की तो विदेशांमध्ये वचून रावला, तांचे भाशेन तांचे जेवण खावण ताणें स्विकारना. आनी तेन्ना पेद्रू आपलो अनुभव सांगता की देवान जशें आमकां देवाचो पवित्र आत्मा फावो जालो तसो तांकांय देवाचो आत्मा फावो जालो. आनी हो ताचो अनुभव की त्या सगळ्यांमध्ये तो बदल खरेंच देवाचेर आसलें हांवें अनुभवलें. फकत आपण दर एका पवित्र स्थानाक आमी जेन्ना एका भुरग्याक पवित्र स्थान दिवंक लागता भुरगे त्या वेळार त्या कार्यान एक केंद्र बिंदू जाता, एक लँडमार्क कशें. आनी आमी पळयता ही देवाची उतरां जेन्ना क्रिस्म ऑयल ते क्रिस्माचें तेल आमी त्या भुरग्याक लायतना यादीक म्हणटा ही ताची उतरां की एक भुरगे सर्वेस्वर आनी सासणाच्या देवान जेजूच्या कुडीचो जिवो सांगलो तेचा तुजो पवित्र आत्मा ताचे थंय निवास कर आनी तूं तुजो पवित्र आत्मा निवास करून ते तुज्या पवित्र आत्म्याचे मंदिर जा आनी तूं आनी तुजो आत्मा तुजो पवित्र ताचे सगळे निवास कर ते जिवो सांग जेजूचे. आनी तूं फकत ते भुरगे म्हणून बागून पूण आमी जमीन ती जेजूच्या कुडीची जिवे सादी जावन आसा, भाग जावन आसा. आनी म्हणूनच पवित्र स्थान इतलें म्हत्वाचें मोलादीक ते आयज ही वाचपाक आमकां उल्हास करून दिता. आमी जेजूची खरी पाटलां कशी आमी
फकत पवित्र स्थानात जाता पूण आमच्या जिवितावर बी आमी दाखोवन घेवताय आनी देखूनच आयच्या शुभवर्तमानांत आमी कालचोच भाग आयकलेलो जेजू जे शुभवर्तमानांत तेन्ना जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी आयच्या शुभवर्तमान जेजू बरो गवळ्या विशीं आमकां उल्हास करून दिता तो कशे तरेन आपल्या शेळ्याक वचून वावरता तो दरेका शेळेक नांवां म्हणून मानता पवित्र स्थानांत तेच करता आमकां जेन्ना नांव म्हणटा देव आपल्या मोगाचो शिको आमचेर मारता आमची आयडेंटिटी म्हळ्यार आमचें वळख आमचें अस्तित्व तें जावन आसा की आमी देवाची भुरगीं आनी अशे तरेन जेजू आमकां आपयता आपल्यो शेळ्यो कश्यो आपली पाठलांतरां कशी भावार्थान ताचेर विस्वास दवरून ताचो ताळो आयकून आनी तो दाखयता ती वाट चलोवप म्हळ्यार सर्गीच्या राज्याची वाट सर्गीचें राज स्थापन मोगाचे एकवटाचे शांतीचे सवस्कायचे तरी आमी सण वाडून येतना आगोयाची जगती कृपा की आमी जणेल्या जाणा जावन की हांव देवाचे भुरगें देवान म्हाका आपलें केलां हांव जेजूच्या कुडीचो जिवोन सारको जावन आसा म्हळ्यार जेजूचो भाग जेजूचे दोन भाव जावन आसा दोळे जावन आसा दाट जावन आसा हांव जे कितें उलयता पळयता आयकता तें तेच्या मोहिमे पासून हांवें करूंक जाय आनी जेन्ना हांव हें करूंक पावता तेन्ना म्हाका जिव्या देवाचो आगो म्हज्या जिवितांत मेळटा तशें जेजूच्या पाठलांतरान धर्मदुतांक आगो जालो नव्या क्रिस्तांवांक आगो जालो तसो आमकांय तो आगो पावोचो जालो तरी ह्याच देवाचो दिसांत आमी मागुया ह्या वेळार सगळ्यांच्या पथकाचो उलास करून ताचेर दूख धरुया आनी सगळीं सादर करूया हांव पातळी सर्वपदव्या देवा आनी तुमकां हांव मेळ्ळो म्हजो देवान जावन सांगता मनाची तुमकां जावन वायटान बरें सोडून हांवें जायते पातळ्या केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवाचो कार्य सदांच बरें सगळ्यांक लोकांक बरें पडटा आनी तुमकां हांव मेळ्ळो म्हजे खातीर तुज्या सगळे स्परा देवाक विनंती करात सर्ववेदार देवाची काकूट करूं आनी आमची मात्र पक्षी आमच्या शासनाच्या जिवितार पावो सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थया कोणा बाबा पातकाच्या कोणान पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या जाग्यार तुज्या पुताचे खालते काय भुरगीं वागून तुवें तुजी भुरगें आमकां केल्या आनी आमची काळजां सर्गीच्या संतोशांत दवरल्या तर रोज सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशांत आमकां पावय हें आमी मागता आमच्या सोन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे आमचे राज उजळयता सासणाच्या सासणां विदेशी देवाचे उतर मानून घेतले म्हूण जी देवानी असलेल्या दोन पुतांनी आनी भाव भयणींनी आयकले आनी पितू जेरुसलेम आयलो तेन्ना सुनोत केल्लेल्यांनी ताची तिका म्हूण म्हणले सुनोत करी नाशिल्ल्या लागीं तुमी कित्याक रावले आनी ताच्या बरोबर कित्याक म्हूण जेवले तेन्ना जबाब दिवंक पितून एकान एक विस्कुटून सांगलें हांव जेवपाक नवरान आसतलो आनी आपले करता ना म्हजे भार आयलो तेन्ना एका दर्शनान एक व्हडली पोळ कशी चावय कोडशांनी धरून स्वर्गांत जावन संवसारांत येवशिल्ले सोडले कित्याक देंवता तें हांवें पळयलें ही न्ही म्हजेशी आयले हांवें ताचे बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मनशांनी जनावरां आनी जिवाणी आनी मंत्र्यां गेली सुटी हांवें पळयली तेन्ना अशें म्हणटालो तें एक ताळो हांवें आयकलो वेल्लो मार आनी खा पूण हांवें म्हणलें ना सायबा कधीच ना ओ कोवीड आनी मेल्ले हांवें केन्नाच म्हणना आनी एक फावट ते सर्गाक वेले ताळे म्हाका
देवान भितर केला तें ओपोवेल करूं नाका. हे अशें 3 फावटी घडलें आनी उपरांत सगळे परतून स्वर्गाक गेले. तेन्ना हांव रावतालो त्या घराच्या उगड्याशी ते उलयत थांबले. शेजाऱ्याक रावन म्हाका मेळून तांकां धाडले आनी तांच्या बरोबर वचून फाटीं फुडें सरोनाका म्हूण कोवीड फाटल्यान म्हाका सांगलें. हे भाव आमचे बरोबर आयले आनी आमी ते खुशाच्या घराक गेले. आपल्या घरांत एक येवजून उबो आसलो. आपणाक दिसतेक पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण ताणें आमकां सांगलें. जॉबाक पेद्रू म्हणलें, शिमोन आपूण धाडटा तो उलयतलो ते उतरां वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर मेवलो तोच कोवीड आत्मो ताचेर मेवलो आनी म्हाका सोम्यांच्या ह्या उतराचो उगडास आयलो. तुवांक उदकान स्नान दिलां पूण तुमकां कोवीड आत्म्याच्या स्नान मेळटलें. सोम्याचे जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास दवरलो तेन्ना आमकां दिलां तें दिली देवान तुमकां दिल्ली जाल्यार देवाक फाटफुडें घालून हांव हें आयकून ते ओबे रावले आनी देवाक बापायन धाडीन अशें म्हणलें. म्हणटूच जिविताक पावयता तसलो जिवीत बदलो विदेशाक पर्यान देवाक दिला. देवाचें सभा सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पराक सय. जशें मेळून तानेता उदकाक पावटी सोडिल्ल्यार तुका देवा बापाच्या आत्मो म्हजो आंगयता. जाबा सर्वेस्पराक सय. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला. ताचे मुखार येतलो ताचे दर्शन येतलो. जाबा सर्वेस्पराक सय. तुजो उजरो तुज्याक म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या वचीत दोंगराची दोळे म्हाका वाट शिकय. जाबा सर्वेस्पराक सय. देवाचे विद्येची मुखार विस्वास दवरून हांव येता. म्हाका संतोश दितल्यार देवाशी जोडून घेता. जाबा सर्वेस्पराक सय. उद्गाराक बोलावया. सर्वेस्पराक सय. सय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सय सय. जेजू म्हणटा हांव बरो करी. हांव म्हज्या पेंड्याक आयकता आनी म्हजी ती म्हाका आयकता. सर्वेस्पराक सय. सय सर्वेस्पराक. सर्वेस्पराक सय सय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मानवताय सोम्या. जेजून म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, मेंढ्याच्या गोट्या दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी लागवडो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढ्याचो गवळी. ताका दार लागलो दार उगडटा. मेंढ्या ताचो ताळो आयकता आनी आपल्या मेंढ्याक तो आपल्या नांवान उलो करता आनी ताका भायर व्हरता. आपल्या मेंढ्याक भायर हाडटोच तो ताचे फुडें चलता आनी मेंढ्या ताचो ताळो आयकता देखून ताचे फाटल्यान घेतात. पुरक्या फाटल्यान ती वचना पूण ताची सवशिली ती पडून घेतात कित्याक पोरक्याचो ताळो ती वळखना. जेजून तांकां इल्लो भायर सांगलें पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो अर्थ
तांकां मेळ्ळो नासलो. देखून जेजून आनीक एक फावट तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, हांव मेंढऱ्यांचें दार. म्हजे आदी आयल्यार ते सगळे चोर आनी नागवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेगीत ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचें दारोण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरो मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरून, मारून उडोवूंक आनी वाट करूंक येता. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, ते तांकां सुवापणे मेळोशे करचे खातीर आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने गणित गा क्रिस्ता ठेवया आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया. आमचे गाडी सुबारून देवा काळजाक मेळोया. त्याच्या मोगा सारको सांग आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणान हाडटा उण्या सोऱ्या दानान. सगळी रोखडीच जाता आमकां, जिवीत दिवपी काळाची वास. तुझ्या बापाने तुझ्या बलिदान सर्व बलिदान बाबा माता तसलेचा मागा तुझ्या दागले बलिदान आपल्या मनाक मानवी, आमच्या नके भविष्याच्या सरेस्वर मानून घेऊ. बाबा सगळ्या जगांच्या दादाला तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजां तुका इदेन मोगता आनी जशें तो वर्स भोगोवन संवसारांतूच तुवें तिका फावो केले, तशेंच सर्गेचो तो उतराव तो अल्पमेत संतोष आपणाक फावो करून मानता. तुज्याच पुताक जेजूचे नांवी आमेन. सगळेच तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्वराताय बाता सर्वेस्वराक तुमच्या देवाक दिनवासूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वराक पवित्र बाबा सर्व तुका वाकारून फावो गायलो नितीचो आमच्या फायद्याचो. पूण आदी करून ह्या उदकाला तुमच्या नेहमीची किती आनी वाकारून व्हरता देवाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बळी. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपून इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परतून संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सरदार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दर्पणाचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भलाय तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जयसर. सर्वेस्वराचे नांव येता तुका सर. उत्सर्गी तुका जयसर. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची इजत तुज्या पवित्र ज्ञानावरून कितें पवित्र प्रमाणांनी मानता. जावं ती आमकां तुमच्या सगळ्यांच्या जो क्रिस्ताची करून आमी जगत. आपल्या सुशेत मरमचो सुपयचे आदी काय मोगले तुका देवा सुख मोगलो त्या आशिसा दिलो आमी मध्ये हो तुमी सगळ्यांच तयार आनी खायार हे उशीर करून तुमचे पासो समान करची. तेच करूच्या वतानच ताणें कास घेतली कडब्यांतली वाचलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सगळेंच दिया आनी हातीर दिया. ती तुज्या रक्ताची कास नव्यान सासणी कराराचे पातकांचे वखसण्याच्या तुमचे पासून आनी सगळेंच तुमच्या पासून ते बाळगले हे तुमच्या उल्हासाक जाता. भावार्थाचो उपर करूया. बापाच्या जन्माचो आनी पुनर्जीवनाचो आनी भक्तीपती उल्हास करता आनी व जिविताचो वन सोडण्याची कास काळ सवाल दिता. तुजे मुखार तुजी सेवा करपाक फावो केले
आणि जेजूची कूड आणि रगत समजता पवित्र आपल्याला एकटाय करून अमृताय मागता सर्वेश्वरा आख्या पृथ्वीचे दिसताले तुझे पवित्र सभेचा उगडास कर आणि लिओ 14वा आमच्या भाग्यवान बाबा दैनिक आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गाबरोबर तुका प्रतिमुखार वाढले पुनर्जीवनपणाचा पर्व सोदरून मेले त्या आमच्या भाव बहिणाची काकूट कर तांकां आणि तुझे श्रद्धे मेल्या समेस्ता तुझे परसो येथून कमोल पडून फावो आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून आम्ही मागतो अखबार बरे देवाचे माये सगती भगवान सुसेतीचो होती भगवान दुता भगवान चोर भगवान तोमास भगवान तांतो भगवान जोसेफास भगवान फ्रांसिस डिसाइस भगवान फ्रांसिस शावेर आणि सोद कार्तिका मानवले ते सगळ्या भक्त बरोबर शास्त्राच्या सुखात आमकां वाटले तांच्या सदाता तुझी महिमा कबूल आमकां फळको जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतावरवे त्या विषयाचं वरवे त्या विषयाचं सांगायला त्या विषयाचं काय पवित्र आत्म्याच्या ऐकवणात सर्ववेदार बाबा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वराच्या मनावर शरीर मारतो आणि बाबांना म्हणूया आमची बाबा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज तुझी खुशी सदा सदा तशी संस्कारांचा आमचं स्वतःचे घराचे संपादी आणि आमचे चुकलेल्या गोष्टी तशी आमची पत्का बघस आणि आमका ताळणे पडून देऊ नका कृपया आमका निवार सर्वेश्वरा सर्वैनंती आमका निवार दया करून या जीवितात सर्वच काही शांती आमका दे सर्गीच्या सुद्धा आमच्या सर्वदराज ख्रिस्ताच्या आम्ही भरवशा करता तर आमका तुझ्या उदाहरणा कृतीचं पाकांतली जुळवे आणि सर्व कांतांतली वाटळे स्वामी जेजू ख्रिस्तांच्या धन्यतामध्ये तुमका शांती दवरता आमची शांती तुमका देता आमच्या पापांचे नाही तुझी पवित्र सभेच्या वावरत्याचे ज्येष्ठता आणि तुझी खुशी परवानगी शांती दी आणि तूच ती काय बोलायला जावा तुझं चेत आहे आणि राजकोच करीत आहे शासनाच्या शासना सोब्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे असो तुमचे सवे असो आणि एकमेकांच्या जेजूची शांती देवाचे शेळे संसाराचे पापाचे कापूच कर देवाचे शेळे संसाराचे पापाचे आमची कापूच कर देवाचे शेळे संसाराचे पापाचे आमका शांती दे. इस देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतात शेळेच्या जीवनाकडे सगळ्यांना सुखावी सोम्या तुये म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण जगाचो तुरान म्हाका भलायकी मेळटली कमण्याच्या वेळार गीत घेवया D4